आयज आमी B.R. आंबेडकराक उगडास करता. तेजे 69 इयर्स जाले तो आयज भायर पडून. आनी जे फावंडेशन जो आर्किटेक्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन म्हणून ताका म्हणटा, आयज तेणें सगळ्यांक बारीक समाजाक बायलांक जे रायट तेणें दिलेले आसा. म्हाका दिसता ह्या कॉन्स्टिट्यूशनाचेर जे तेजे विचार आशिल्ले ते आयज आमचे इंडियेचे लोक आयज तेका खातीर आयज मुखार गेलेले आसा. सो आमी आयचे दिसाक तेका उगडास केलेलो आसा आनी आमी मागता गोंयच्या सरकाराक की तेजे पळय विचार आशिल्ले, तेजे जे कार्य आशिल्ले ते आमी आयज मुखार व्हरपा जाय. आनी आमकां खात्री आसा की जे मार्गदर्शन पळय तेणें फावंडेशन पयलीं घातलेलें तें फावंडेशन आमी सगळे गोंयकारांनी सगळे लोकांनी हें मुखार व्हरपाक जाय. आयज आमच्या बाबासाहेब आंबेडकराचे 69 जे डेथ एनिवर्सरी आसा ताका लागून आयज आमचे कॅम्पेनींग आमी आयज जे कॉन्स्टिट्यूशन जे रायट्स जे आमचे खातीर समाजा खातीर जे जे पळय तेणी रायट दिल्ल्या तेजे आमी ध्यानां धरून आयज शांतादुर्गाचे देवळांक आमी साकवाळे नाल्ल दवरून आमचे कॅम्पेनींग हे आमी आयज काँग्रेस पार्टीचे तरेन चालू केल्लें आसा. जुवारी नगराच्यान सगळ्याक आमी जे साकवाळ पंचायत आहा तशी चिखली पंचायत आहा हो सगळो आयच्यान आमचो श्रीफळ दवरून जो आमी कॅम्पेनिंगाक हें केल्लो आसा स्टार्ट केल्लो आसा तो आयच्यान बाबासाहेब आंबेडकराच्या पांया कडच्यान तेजें कॉन्स्टिट्यूशन जें आमकां मार्गदर्शन दिलां त्या मार्गदर्शनान आमी हें कॉन्स्टिट्यूशन फुडें घेवन वयतले आनी तेजे समाजा खातीर आमी लोकांक वावर करतले. देव बरें करूं.